हांगा आमच्या ब्युटिफिकेशन आमी करपाचें चिंतलेले तें आयज आमी हांगा स्टोन घातलो म्हण हांव सगळ्यांक म्हाका ग्रामस्थांक हांव येयलें म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो MLA रोदोल्फ फेर्नांडीस हेणी शॉर्ट पिरियडान आमचो येदो व्हडलो हे करून दिलो, प्रोजेक्ट आमकां करून दिलो. टेंडर रोखडोच पास केलो. कोणाचे टेंडर 10 वर्सां 3 वर्सां जायना म्हणल्यार हो आमचो रोखडो आमी सांगतात आमचे 6-7 म्हयन्यांनी आमकां हो प्रोजेक्ट सरान आमकां करून दिलो म्हणून हांव रोदोल्फ फेर्नांडीसाच्या बाबाच्या हांव सातेरीच्या वतीन चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या हांगा आहा दयेश आहा हे आहा ते आमकां हांगा हातभार लायता. आनी हांव म्हाका दयेशाक आतां 2 उतरां हांगा सांगपाक लायता. पयलें म्हणल्यार गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. ही न्यू जी कमिटी जी इलेक्ट जावन आयली तेंचे जेन्ना ते इलेक्ट जाले पळय तेन्नाच तेंच्यांनी कितें ब्युटिफिकेशन डेवलपमेंट काम देवळाचे बद्दल आतां कितें प्रोग्राम आसता पयलीं क्लीन करपाचे, मागीर जे नळ नासलेले ते नळ घालपाचे, तशेंच रिटेनिंग वॉल आसा ते घालपाचे. हे सगळे प्रोपोजल्स वायंड अप करून एकी कडेन मिटिंगेन ते डिस्कस करताले. जाता कशें जेन्ना ते प्रोपोजल गेले म्हणून जायना पूण ती फुडें कामां जावपाक जाय. ती कामां जावपाक लास्ट टायम आमचे जेन्ना MP इलेक्शन आसलें श्रीपाद भाऊ आयिल्ले हांगासर तेन्ना तेंच्यांनी सगळ्यांनी तेंचो प्रस्ताव खूब आशिल्ले. तेन्ना बाबाय आमच्या वांगडा आशिल्ले, सगळे जाण आमी कॅम्पेनींग करताले. त्या टायमार तेंच्यांनी प्रस्ताव घातलो. तशेंच MPकूय सांगलो, तशेंच आमच्या बाबाक सांगलें. बाबान म्हटलें हें कितें आसा पळय ब्युटिफिकेशन वर्क देवळाचें तें आपूण करून दिता. आनी तुमी आतां कळत आसतलें MPचे इलेक्शनका चड टायम जावना आतां हालीं 1.5 वर्स जालो. विदीन 1.5 year ऑफ स्पेंड टायम हे काम तेणें बाबान थ्रू आमचे PWD MLA लेड फंड ते कामां हांवें करून आयिल्लें. तुमीच आतां इनोग्रेशन पळयल्लें आसा. तशीच आमची आनी खूब कामां आसा. फॉर एग्जाम्पल ह्याच वॉर्डाचे पेवर्स घालपाचे आसा. मागीर फाटल्यानूय एक आमचे चॅपल आसा तेजे पेवर्स घालपाचे आसा. तशेंच आमची खंय आसा हांगासर अशी आमची पायपलायनान खूब कामां आसा ती सगळीं आमी फुडें घातलेली आसा. आनी तशेंच विथ द सपोर्ट ऑफ पंचायत MLA लेड फंड बाबान सांगलां की ती बाबांनी सांगलां की कामां आपूण ती फुडें घेतलो. आनी अशी तशेंच देव आमचे ते बाय आसा पळय हेज्या वांगडाच ब्युटिफिकेशन ऑफ टेम्पल अलॉंग वीथ बाबान सांगलां आपूण थंयसर ते पेवर्स आसा पळय थंय पेवर्सूय घालता. म्हणल्यार कितें एक देवळाचे हितूर आमचे सरावंडींग सगळें क्लीन करप हे आमचो मोटो आसा. कित्याक आमकां लोक हांगा इलेक्ट करून हाडटा. ह्या लोकांनी खूब प्रतिसाद दाखोवन म्हाका इलेक्ट करून हाडलो, तसोच आमच्या MLA इलेक्ट करून हाडलो. पूण लोकांचें कितें तरी मनान आसता की कामां करून दिवची, आमी लोकां पर्यंत पावचे. जेन्ना आमी लोकां पर्यंत पावता तेन्ना ब्युटिफिकेशन केन्ना जेन्ना दोळ्यांनी लोकांक दिसतलें तेन्नाच कितें कामां जातलीं. सो आतां ही जी कामां आसा ही लोकां दिसच्या सारकी आसा. जेन्ना तुमी आमचेर विश्वास दवरलो असोच तुमी आमचेर विश्वास धरा. आमी कामां करीत रावतले. आनी तशेंच कमिटी मेंबर आसूं, गांवचे लोक आसूं, जी कामां सांगता ती आमी कन्सिडरेशन घेता. एक गजाल हांव लोकां पर्यंत सांगूंक सोदता की थोडी कामां आसता ती आमी फुडें घालता पूण कितें प्रोसेसाक टायम लागता. कित्याक गव्हर्मेंट प्रोसेस खूब व्हडलो आसता. अशें बाबाय हांवें तुमकां सांगतलेंच गोंय येता कितें तें. सो तो प्रोसेस जावपाक टायम लागता. सो अशें निराश जावचें न्ही लोकांनी की कामां जायना. कामां जातलीं 110% पूण मातसो डिले जावं शकता. इतकेंच सांगून म्हाका हांगासर कमिटीन आपयलें. तशेंच बाबांनी सांगलेलें की हांगासर हें घालता ताका लागून थँक्यू म्हणटा. आमचो आनंद सर 2 उतरां तुमकां सांगतलो. थँक्यू. पयलें म्हटल्यार हांव सातेरी देवीक नमन करतां आनी तुमच्या मुखार 2 शब्द उलोवपाचो प्रयत्न करता. तुमच्या मदीं आसा आमच्या सगळ्यांच्या वळखीचो खालतेकायेचो आनी उदार असो आमच्या सांताक्रूज रुद्रा संघाचो भोवमान्य आमदार बाबा रोदोल्फ फेर्नांडीस, तशेंच ह्या मेर्शे पंचायतीचे पंच आनी तुमी सगळे ह्या देवस्थानाचे सगळे कमिटी मेंबर्स आनी उपस्थित सगळे भाव. खरें म्हटल्यार अशी कामां सुरवात जाली म्हणटकीर एक उमेदीची गजाल जावन आसा. एक काम फुडें घेवन वचपी तांकांय उमेदीची, सरावंडींग लोकांकूय एक उमेदीची गजाल, तशेंच आमदाराकूय एक उमेदीची गजाल. आयज आमी एका ब्युटिफिकेशन ह्या देवस्थानाचें ब्युटिफिकेशन जें आसा त्या कामाची सुरवात आयज आमदाराच्या हातान जाल्ली आसा आनी आमी ताका सगळे साक्षी आसा. खरें म्हटल्यार हो प्रोजेक्ट जो आसा पळय फाटल्या दिसांनी जावपाचो आसलो. ताका कोणें टेंडर ते व्हरोंक नासलो. बाबानूच ती इनिशिएटीव घेतली आनी कित्याक हें काम बाबाचें. हें जें काम आसा तें MLA लेडानसून तेणें आपल्या फंड्सांसून हें काम करतात.
आनी अशीं कामां हांगा सरावंडींग कडेन खूब केल्या सत्यनारायण टेंपल पळयलां वयले फर्स्ट फ्लोर कशें तरी ब्युटिफाय आनी बाकीचे रूम बीन केल्ले आसा तशें तुमकां हांगासर ग्रावंडा कडेन जे हॉल बांदलेले आसा इतके ब्युटिफाय ते तुमी पळया मिरचे ग्रावंडा कडेन तेजे आतां थोडे दिसांनी इनोव्हेशन जातलें सो जो MLA फंड्स आसा तेणी स्वता आपलो जो फंड्स आसा तो अशा म्हणजे पब्लिकांक जो कसो यूज जातलो आनी ताजो पब्लिकांक कसो फायदो जातलो हे चिंतून हे सगळें कामां तो फुडें व्हरता अशें तेणी जायते तांणी MLA फंड्सान कामां जावपाचीं आसा सो ही कामां दयेशान सांगले त्या प्रमाणे सोंपी गजाल न्हू ताका खुबशे त्रास पडटा आनी अशे त्रास घेतल्यारूच आनी कामां करून घेवपाचे पयलीं सद्या मनशाच्या आंगान ते गूण आसचे पडटा ती कला आसची पडटा जाल्यार ती कामां तशें कितें अशें न्हू की काम घातलें आनी तें जातलें म्हणून रावपाचें तशें बाबा कडेन जायना जेन्ना तुमी बाबाक एप्रोच जाल्या उपरांत जेन्ना तेणी रोखडेंच आपूण ते आपल्या फंड्सांतून करून घेता म्हणून तेणी रोखडेंच तुमकां उतरूय दिलें आनी उतर दिल्या उपरांत तो मागीर ते फॉलोअप तो पर्सनली आपूण घेता ते खंय पावलां तुमी ताका तेज्या फाटल्यान खूब लागलेले आसा तुमी जायते फावट ताका तेजे नदरेक बाबा केन्ना जातलें ती कमिटी तुमी वयताले आमकांय खबर आसा तुमीय बी ते आमच्या ऑफिसान सुद्दां म्हाका दिसता वचून येयल्ले आसा तुमी एनिवे म्हणजे ताका ही सगळी कला आसा हे सगळे जे गूण आसा हे सगळे बाबाच्या आंगान आसा म्हणून ती आमकां सगळीं कामां पळोवपाक मेळटा तुम्ही जस्ट नोटीस करा की आमच्या तिसवाडीन आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी डेव्हलपमेंटाच्या खातीर खूब फुडें आसा बाकीचे डिपार्टमेंट येतात तुमचीच कामां सांताक्रुजान कशी जाता काय म्हणून अशें ताका आमदार स्वता ताका आमदार विचारता इतक्या फास्ट तूं कामां कशी करता रे काय म्हणून तेन्ना हे हांवें म्हटल्या त्या प्रमाणे अशे गूण तेज्या आंगान आसा ते कामाक तो CM जावं तो इंजिनियर जावं तेजे कडेन उलोवप ती काम करून घेवप हे गूण तेज्या आंगान आसा म्हणून ते आमकां कामां पळोवपाक मेळटा तेन्ना हांव चड वेळ घेयना बाबा तुमकां स्वता सांगतलो ह्या वेळार तुमी म्हाका 2 उतरां हांगा उलोवपाक दिल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे मनाक आदारल्यान देव बरें करूं देव बरें आतां आमचो लाडको MLA सांताक्रूजचो तुमकां 1-2 उतरां सांगतलो तेणी खूब हांगा हें केल्या आमकां हेचो ट्रान्सफॉर्मर आसलो आमकां खबरूच नासलो तो हे आहा म्हणून तेच म्हाका बाबा सांगता तो कितें रे दारान सारको तो एक्सिडेंट बीन जावंक शकता मरे तो काडया मरे तो आमी बाबा सांगले आमी तो हें करुया म्हणून सातेरी देवीच्या नांवान सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आयज आमच्या मदें आमचो भटजी आहा स्पेशल आमच्या मदें रावलेलो आहा बरे घराणी घातलेली आहा तसो आमचो देश पंच बरें काम करता ह्या वाड्यार आनी वयता थिंगासर इंट्रस्ट आहा तेका लोकांची कामां जाली जाय म्हणून अशें आमी चडांत चड वाजोर आमच्या जे कमिटीक आमचो तातो आनी तेजी नीव कमिटी हे जे दिलेले हांव कमिटीक चड वाजो दिता कित्याक कमिटी जेन्ना अशी वावरता न्हू तें पळोवन बरें दिसता तेजी युनिट इतल्या बरी की सगळे एकठांय जावन ते कामाक करून करता तशेंच ते फाटल्या दिसांनी म्हाज्या फुड्यान येयले आनीक तेणी मागलें हिंगासर मातशें हिंगा दुरीक तेंचे ह्या दुरीक ना हिंगासर कितें जाता ह्या देवळान आजरांनी लोक येता आनीक तशेंच ह्या उदकाक तांकां पिवपाक त्रास जाता तशेंच खुबशे तेंचे हांगा प्रॉब्लम आहा देखून तेणी म्हाका तें सांगलें आनी हे उदकाचें काम आमी ह्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान आमी पयलेंच करून गेल्ले तेणें स्वता पयले सद्या आपणाचे पयशे घालून तेणें तें केलें हे नोव घालपाचें तशें आयज तेकाच टेंडर तो पडलेलो आहा हें सगळें देवाचें जावन आसा देवीच हिंगासर एक कामां करता पण फाटल्या दिसांनी हांव हिंगा येयलो तेन्ना एका फंक्शनाक थोड्यांनी म्हाका आमच्या भावानी सांगलें हिंगा बांयचें काम सांगलें तें बांयचें काम आमी करून गेल्ले एका WRD मिनिस्टराक सांगून तशेंच हें काम आतां आमी थ्रू MLA फंड हांवें घेतलेलें आहा आनी तेंकांय जालें कितें पास जालेलीं कित्याक PWD करून वचत जाल्यार मातसो टायम वयता तेका लागून ते म्हणलें बाबा मातशें बेगीन कर तेका लागून आमी जाता तितले बेगीन करून दिले आनी वालोर कमिटीक एटलिस्ट आमच्या घरा कडेन 5-6 तरी ते येयले सगळे एकठांय जावन आनी तांकां चड आनी चड इंट्रस्ट आयले कामां करपाक तशें हांगासर एक युनीक कंपाउंड केल्लो बरो डिजायन दिवपाक केला कंपाउंडवालाक तशें फाटल्यान एक टँक आहा तांकां जाय तशें तेणी इंजिनियरान सांगलेलें आहा कितें कितें जाय तें तशें फाटल्यान एक गेटी आहा आनी पेवरूय आहा हिंगासर घालपाचें बरेंतलें बरें काम तांकां जाय तशें तेणी करून घेतलेलें आहा सांगलेलें आहा कशें जाय पळय तें आनी हें बरेंतलें बरें काम हें तुमकां लागून जाता हे आमचे लोक जे हिंगासर एकठांय जाल्यार तितले सगळे हिंगासर मोगान हे लोक येयलेले आहा कित्याक तांकां कामां जाय जालेलीं ताका लागून तुमची युनिटीक लागून हांव तुमकां चडांत चड वालो दिता आनी तुमी दाखोवन दिला की तुमी तुमचो गांवचो कितलो मोग आहा तुमचे युनिटी तुमची कितली आहा आनी ह्या देवळाक लागून तुमी सगळे अशें एकठांय येता म्हणून हांव तुमकां काल जाणा तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी ह्या फुडें आनी कितें आनी आहा तुमची कामां जाल्यार म्हाका सांगची आनी ते आमी तुमची सगळीं कामां देवाच्या नांवान ही कामां सगळीं करून घेवया थँक्यू
कितक्या दिसांनी कंप्लीट जातलें हें काम आनी एस्टिमेटेड कॉस्ट कितको आसतलो? हे काम न्हू हें काम आमचें एका कॉम्पाउंड वॉल आहा, एका टांकी आहा, अंडरग्रावंड टांकी आहा, फाटल्यान एक गेट आहा आनी ताका पेवर हें ब्युटिफाय करपाक केल्लो आहा. एका म्हयन्यान आमचें काम जातलें. एक म्हयन्यान कॉन्ट्रेक्टर आमचो आल्ला बक्षी म्हणून पडलेलो ताका पडलेलो आहा आनी तो कामूय बरें करपी आनी टायम टू टायम करपी. ताका थिंगासर आनी खूब कामां पडलेलीं आहा. आमच्या ग्रावंडाचेर ताका काम पडलेलें आहा. आमचो फुटबॉल ग्रावंड जो आमचो टेंडर जाला ऑलरेडी तेंय काम आमच्या आल्ला बक्षाक पडलेलें आहा. टोटल एक 9 लाखाक काडलो तो 8 करोड. आतां 8 क्रोजांक तेणें हाडलेलो आहा. कित्याक विलो मारून तेणें 8 करोडांक ताका आमच्या ग्रावंडाचें काम ताकाच पडलां. ताका थिंगा सिटींग स्टँड आहा, लेडीज आहा, जेंट्स आहा, बसपाचें आहा, ताका सरावंडींग ताका वॉकिंग ट्रॅक आहा, मेनू ती गेटी सारकी करपाची आहा, ताका लायटींग आहा, प्लस कंपाउंड वाली आहा, दुर्गा आहा, ही कामां ताका पडलेली आहा. थोडले दिसांनी लोकांक सांगलां तशें आमी लोकांक जाय तशें घेवन आमी काम केलेलें आहा. आनी तें आतां म्हाका जाय तेणें मातशें बेगीच केलेलें मेनू. आतां सद्याक हिंगा 2 कामां चालू आहा आनी दुसरे कडेन. तशेंच आनी एका कॉलनीनी ताकाच काम पडलां ब्युटिफिकेशन. तें म्हाका दिसता तो आयज चालू करतलो, फाल्यां चालू करतलो. हें आमचें केन्ना घडोवन चालू 2 दिसांनी चालू 2 दिसांनी चालू करतलो. आनी बऱ्यांतल्या बरें तुमी फुड्यान राबोवन तुमकां जाय तशें कामां करून घ्या. कित्याक हेतून आमचें बरें दिसूंक जाय ते रोडाक आनी लोकांक. तशेंच आपल्या शेंदान बरें क्लीन आसूंक जाय.